बापाचे पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. पाहून आणि बडिनो, आज ऑक्टोबरची 31 तारीख निमाणो दीस. सध्याकाळचो 30वो हप्तो दीस शुक्रार. तर आता आईच्या नियाळाक आईच्या वांजेलाचेर आमचे मौन आम्ही कोणसोवया. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता, अध्याय 14 वळी 1 पर्यंत. एका साबत दिसा जेजू फारिजेवांच्या एक मुखेस्ताच्या घरा जेवणाक गेल्ले कडेन सक्कडी ताका पारोतकर नासले आणि 4 दिसो एक पिडेगार ताचे मुखार उबो असलो. तवळ जेजून शास्त्री लागीं आनी फारिजेवा लागीं सवाल केले. साबत दिसा पिडा गुण करचे कायद्या प्रकार गी कायद्या विरोध, पूण ते वगेच रावले. तवळ जेजून ताचेर आपलो हात दवरलो आनी ताका बरो करून धाडलो. उपरांत तांचे लागीं उलोवन तो म्हणालो, तुमचे पैकी कोणाचोय पूत वा पाडो साबत दिसा बांयत पडत जाल्यार सोनवार म्हूण लेखी नासता तो ताका तक्षण वयर काडिचो ना? आनी ह्या सवालाक ताका जाप दिवंक तांच्यान जालें ना. देवाचें उतर हे वाकडणी तुका क्रिस्ता. भोवन आनी भयणीनो, थोडे फावटी जिवितांत असले एक संदर्भ येतात की ते संदर्भ न्हय आमची जाणवाय पारखूंक बगाड आमच्या मोगाची गुंडाई कितले ते पारखूंक. जिवितांत थोडे संदर्भ येतात आणि त्या संदर्भांनी न्हय जेजू विशयंत आमकां जाणवाय कितली आसा म्हणून आमची परीक्षा जाता, बदलाक आमचो मोग कितलो आसा थंयसर आमची परीक्षा जाता. आता असले एक घडीत आयच्या वांजलांत आमकां आयकूंक मेळ्ळें. जेजूक एका फारिजेवांच्या मुखेस्तान लिडरान जेवणाक आपयला आनी तो दीस साब्बात, एक पवित्र दीस, विशेवाचो दीस जाल्यार थंयसर एका रितीचे प्रक्षुब्ध वातावरण म्हणटात पळय कन्नडांत. केन्ना थंयसर एक गालटो जाता, तेन्ना असले शब्द आमकां न्यूजार आनी पेपरांनी वाचूंक मेळटात. तसली एक परिस्थिती हांगासर आसा. आतां सक्कड जेजूक पळयते आसात, न्हय ताचे तावन शिकोवंक बगाड ताका शिरकावन घालूंक, ताका शिरकावन घालूंक. आता तांचे मुखार एक 4 मनीस आसलो. इंग्लिशांत ड्रॉपसी म्हणटात, म्हळ्यार कुडींत उदक भरला आनी उदक भरल्यान तो सुजला. आनी हांगासर एक्चुअली पळोवंक गेले जाल्यार हे फारिजेवांची काळजां सुजल्यांत. उदकान न्हय, बदलाक हांकारान, डुप्लिसिटी आनी हिपोक्रेसी आनी दुखीन. जेजू ताका मांडल्लो पास पळयता, सांगताच तो एक आत्मय पळयता. हांगासर देवाच्या काकुळतीची गरज आसच्या एका मनशाक जेजू पळयता आनी खंडी जावन ताका तो गुण करता. तर आता होच विशयी मोतीन दवरून आनी इल्लें गुंडायेन नियाळ करूंक प्रयत्न करया. पळोवन न्ही बडिनो, ह्या फारिजेवाक साबताचो कायदो कितें कळीत आसलें. काम करूंक ना, गुण करूंक ना, पूण जेजू म्हणटा
साबत दिसा गूण करचे कैद्या प्रकारगी कैद्या विरोध तांची जाप कितेंच ना पूण ते वगेच रावले. आता तांचे ते सायलेन्स आसा पळया ते केवळ बायलें सायलेन्स न्ही बदलाक केदना एक ओत्मो बियान तशेंच रिजिडिटी म्हणटात. रिजिडिटी म्हळ्यार अशेंच जायजे तशेंच जायजे म्हणून हट धरचे. असल्या संगतींत केदना एक ओत्मो ट्रॅप जाता शिरकता बंदी जाता तेदना थंयसर तो ओत्मो तो व्यक्ती कांयच उलयना. तसलें एक सायलेन्स ह्या फरिजवांतय आसा. त्या देखून जेजून सवाल विचारल्या वेळार ते कांयच उलयनात. पूण जेजू कितें करता हे मौन तो मोडटा. न्ही उतरांनी बगार ताच्या करनेन तो कितें करता तो जेजून ताचेर आपलो हात दवरलो आनी ताका बरो करून धाडलो. जेजू ताका गूण करता ताका सुटका दिता आनी ताका सोडयता. भोव निबडीनो हे जावन आसा एका दैवीक मोगाचें लक्षण. आपूण गूण करता जाल्यार आपूण एक उपकार करता जाल्यार ह्याच वेळार करता म्हणून तो मोग राखना. एका आईन काळाक बदलाक केदळा एक गरज पळयता तक्षण तो मोग कार्याक देंवता. तशें पळयता आमी हांगा जेजू थंय. भोव निबडीनो एक सवाल तुमच्या खासगी नियाळाक कितले पोटी तुमी रुल्स रेग्युलेशन्स म्हणून बरें करूंक सुकारी मारलेली आसा. दयाळाय दाखोवंक एक्सक्यूज दिल्ले आसा. तर आमी कितें करया केदना तुजें काळीज तुका सांगता की आळे आतां तुवें कुमूक करूंक जाय आतां तुवें उत्तेजनाचें उतर उलोवंक जाय आतां तुवें बोगसूंक जाय फाल्यां करता मागीर करता म्हणून राखा नाका. तक्षण तें काम करन सोडा. मोग करूंक बोगसूंक सेवा करूंक आनी एकल्याच्या परमिशनाक राखचें नाका. तक्षण तें काम करन सोडया. हो जावन आसा पयलो संदेश आयच्या वांजेलांतावन आमी शिकचो. आता जेजू कितें करता पळया तांची डुप्लिसिटी आसा पळया तांचे हिपोक्रिसी आसा पळया तांचे पारनागोंजी बिरनागोंजी उलायवंजी पिदायवंजी आसा पळय तें जेजू आतां उक्तडाक हाडटा. जेजू कितें म्हणटा पळया तुमचे पैकी कोणाचोय पूत वा पाडो साबत दिसा बांयत पडत जाल्यार सोनवार म्हूण लेखी नासता तो ताका तक्षण वयर काडिचो ना. जर तांचोच पूत तांचेंच दूत तांचेंच भुरगें कश्टान सांपडला जाल्यार ती साबत न्हय गी म्हणून राखची ना. तक्षण ती कुमूक करूंक धांवतात. पूण हांगासर एकलो कश्टाचो भाव आसा ताका बरें करतना ते बरें करचें काम मुखार घालूंक हजार कारणां सोदतात. भोव निबडीनो जायते फावटी दयाळाय आसा पळया आमी ऑप्शनल म्हूण चिंता. केदना एक दयाळायची करणी करूंक म्हाका एक अवकाश मेळटा तेदना आमी चिंतचे आसा अरे तें गरजेच म्हूण कांय ना तें एक ऑप्शनल. पूण केदना म्हाका तसली गरज आसा पळया तेदना आमी ताची गरज कितली आसा म्हूण आमकां कळटा. दुसऱ्यांक दयाळाय दाखोवची दुसऱ्यांक मोग दाखोवचो दुसऱ्यांची सेवा करता म्हणटाना ते आमी चिंतचे आसा ते गरजेच म्हूण ना ते एक ऑप्शन करयेत करनासतना रावयेत. पूण म्हाका तसली गरज येताना तें तांणी गरजेच ते जाल्यार ऑप्शन ना. भोव निबडीनो हे इंडिफरन्स आसा पळया इंडिफरन्स म्हळ्यार पळोवनी पळयनातले बरी करचे एक रीत आसा पळया एक स्वभाव आसा पळया ते बारीच मारेकार. एक सांगणी अशी आसा की जर ह्या संवसारांत खोटेपण आसा जाल्यार न्हय ह्या संवसारांत खोटे मनीस आसात म्हणून बगार बरे मनीस हात बांदून बसल्यात देखून.
Evil thrives not because of the violent, but because of the silent. तांकां कितें करीचें म्हूण कळीत आसा, पूण ते करिना. भोवन आनी भयणीनो, एक सवाल. जेन्ना म्हाका दुखतना मात्र दूख कितें म्हणून म्हाका कळची गी. दुसऱ्यांची दूख पुसचे थंय हांव पळपळ घेता गी, कित्याक म्हाका तांचो कांय प्रॉब्लेम जायना त्या देखून. एक प्रॅक्टिकल स्टेप जावन तुमच्या घराच, तुमच्या शेजारा, तुमच्या कामाच्या जाग्यार, तुमच्या फिरगजेन कोणाक दयेळ्याची गरज आसा ताका दयेळाय दाखोवंक मुखार सरतात गी. जावं पिडेस्ताची भेट करची, जावं एकल्याक बोगसूंचें, वा कोणेन एकल्यान सूख केल्या, वा कोणेकलो अस्कत आसा ताच्या हक्का खातीर झुजचें. हो जावन आसा दुसरो विशय. अकरेसो आनी तिसरो एक विशय मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, जेजू हांगासर विचारता तो विशय पळया. तुमचे पैकी कोणाचोय पूत वा पाडो साबत दिसा बांयत पडत जाल्यार सोनवार म्हूण लेखीन आसता तो ताका तक्षण वयर काडिचो ना. सो बांयत पडचें, बांयत पडचें. हांगासर हो एक विशय जेजू आपणा विशयंतच उलयता तशें कळटा. कितें म्हळ्यार आमी सगळे बांयत पडले मनीस. बांयत म्हळ्यार नीज बांयत पडले म्हण अर्थ न्ही. बगार आमी सकड पातकान पडले मनीस. पातक, शेम, कस्ट, सफरींग असल्या संगतींनी आमी पडले मनीस. पूण जेजू आमकां सगळ्यांक ह्या आमी पडुल्ल्या स्थितींतावन वयर उखलूंक आयिल्लो व्यक्ती. वय कुर्सार आपणाचो प्राण अर्पुंचे म्हणसर वा अर्पून ताणें आमकां वयर उखल्ला. आमी वयर उखलूंक योग्य म्हूण न्हय, बदलाक आमी सकयल पडोवन तें लोळोन आसचें ताच्यान पळोवंक जायना. त्या एका मोगान तो आमकां वयर उखलता. आनी मात्र न्ही, आजुनूय तें ताचें काम तो मुखारून व्हरते आसा. आनी आमकां हर एकल्याक तो म्हणटा की तूं स्वतंत्र, तुवें हांगा आसचें, सोमानय तुवें वयर उठोचें. हो न्ही भयणीनो, आज खंयच्या बांयत हांव पडलां. गिल्ट, एडिक्शन, भें, बिटरनेस, नाबोगसाणें, खंयच्या बांयत हांव पडलां. प्रॅक्टिकल जावन कितें करियेत. जेजूक वयर उखलूंक सोड. जेजू तुका वयर उखलूंक सदांय तयार आसा. तूं ताका सोड, तो उखलता. मागण्यान तुजें काळीजूक तें कळ, राजीसंदान जा. जेजूचो गुणकोरसो तो पावर आसा पळया, ती सकत ताच्या काळजांत तावन तुजें थंय वाळोवन दी. भोवन आनी भयणीनो, आयचो वांजेल एक विशेष रितीन दुसरे सायलेंट आसतना जाल्यार तुवें तुजो मोग दाखोवंक आपयता. जायते फावटी आमी दुसऱ्यांक पळोवन ती कांय कामाक लागलीं जाल्यार आमी कामाक देंवचें आसता. पूण आज जेजू म्हणटा ती कितेंय आसूं, कशींय आसूं, पूण तूं तुजें काम कर, तुजी सेवा दी, तुजो मोग दाखय, बोगसूंक तूं पयलो जा. मनशाक साबता खातीर केल्लो न्ही, बदलाक साबत मनशा खातीर केल्लो. धर्म दयाळेने विनय एमटी, खाली. आनी ही दयाळाय देवाच्या मोगांत रोंबलेली आसूंक जाय. त्या देखून आज सवाल मोगाळ भोवन आनी भयणीनो, बांयत पडलेल्या तुज्या भावाक, तुज्या भयणीक उखलूंक तूं तयार आसाय. आमी सायलेंट रावचें नाका. हात बांदून सोबाय पळोवची नाका. बदलाक दयाळेन, धैर्यान आनी मोगान हें काम करूंक मुखार सरया. जायची कृपा त्याच जेजूतावन मागून घेवया. भोवन आनी भयणीनो, आयच्या किर्तनांत जेरुसलेमांत सांगता मेळोवन सर्वेस्पर देवाची स्तुती गावन होगडी कुसारूंक आमकां आपयला. तर हें किर्तन आतां आमी मागया. श्लोक
Servesperak वंदी ये जेरुसलेमा. Servesperak वंदी ए जेरुसलेमा. सर्वेस्पराक हरसी ये जेरुसलेमा. तुझ्या देवाक नावाड ये सियोना. कित्याक ताणें तुझ्या दारबोट्याचे अडंबे घट केल्यात आनी तुजे भितर जी येतल्या तुझ्या भुरग्यांक आशिर्वादीत केल्यात. Servesperak वंदी ए जेरुसलेमा. तुझ्या शिमा भितर ताणें तुका दिल्या सवस्काय. उंची गोव तुका दिवन दादोशी केला. संवसाराचेर तो आपलो संदेश धाडटा. तुर्तान ताचे शुभ वार्ता प्रसार जाता. Servesperak वंदी ए जेरुसलेमा. तो आपले उतर जाकोबा कळीत करता. इस्रायलाक आपली विधी नियमां परगडता. दुसऱ्या खंयच्याय राष्ट्रांक ताणें अशें करूंक ना. आपल्या नियमाची रीत नीत तांकां उगडूंक ना. Servesperak वंदी ए जेरुसलेमा. महिमा बापाक आनी पुताक आनी पवित्र आत्म्याक जशी आदी तशीच आता आनी सदांच सर्वदा आमेन. देवाचो आशीर्वाद मागून घेयात. सर पदवीदार देव बाप पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. आमेन. भोवमुगाच्या इश्टनो तुमकां सुमेस्तां देवाची आशीर्वादां आमी मागतना आज जे कोण जल्मदिवस आचरण करतात तांचो आमी मोगान उडास काडटा. प्रत्येक जावन जीत पिरेरा मीरा रोड मुंबय तावन हॅपी बर्थडे, गॉड ब्लेस यू. ते सांगता विनिशा आनी अर्जुन डिसोजा US तावन काजराचो दीस संभ्रमतात. शाबासकी तुमकां तुमचे कुटुंबा जिवेत नंदन जावन दी म्हूण आमचे मागणे. तुमकां सुमेस्तांक एका पुरबायचो दीस मागता. हांव फादर स्टीवन पिरेरा करमेलीत याजक आनी म्हजे नंबर आसा 9481263229 9481263229. देव बरें करूं.